अकबर आणि अँटनी असे 3 सिमित्री या बोगद्याचे हेचेर आसा आनी हेकाच लागून हेका अमर अकबर अँटनी अशी मुसुंडी अशें म्हटलें वता। कित्याक तर हांगा मुस्लिमांचे हे आसा, क्रिश्चनाचे आसा आनी आमचे ते कोंकण्याचे हे आसा। तुमकां खबर आसा हालींच 43 करोड जे ड्रग्स मेळ्ळे कोकीन जे चिकोळणा मेळ्ळे त्याचे मूळ सूत्रधार खंय हांगासर रावताले आनी हेका लागून ते रेशमा म्हणटा पळय तेका लागून खरें म्हणत जाल्यार म्युनिसिपालिटीन व्हडलो आवाज जालो तांकां हांगा रावपाक दिवं नाका अशें तशें म्हणून खूब म्युनिसिपालिटीच्या कावन्सिलरांनी बोवाळ केल्लो। स्थानीक कावन्सिलर मयेकर म्हणून आसा तेणें बोवाळ घातलो पण तेजेर कांयच उपयोग जायना। हांगा एक गुंडा आसा, हांगा एक असो गुंडा आसा, हांव गुंडा असो म्हणून भोंवपी एक आसा। त्या गुंडान खंय तांकां चीफ ऑफिसराक सांगलें खंय आनी तांकां हांगासून भायर काडू नाका अशें म्हणून सांगलें। एक म्हाका विचारीन दिसता की एखादी सादी सादारण मनीस एक अशा हेतून मसुंडीन रावपी मनीस 43 करोड खंयसून हाडटले आनी कशें बाय केले, कोण तरी हेच्या फाटल्यान आसा। थायलंड वचून येयल्या खंय ती, थायलंड वचून येयल्या जे लोक एका वेळार तेजो घोव आसा तो रेप केशीन भितूर आसा, ती आनी खंयच्या तरी भानगडीक भितूर आसा। इतले सगळे क्रिमिनल मनीस अशा हितून रावता तर तेंच्यांनी बरे भशेन सुशेगाद रावंक जातालें। जेन्ना कावन्सिलराक दिसलें हांगा कितें तरी गडबड आसा, रात्रीच्या वेळार हांगा व्हडली व्हडली गाडयो व्हडले 40-50 लाखाचे गाडयो येवन हांगासर उबे रावताले आनी कितें डिलींग मसुंडीन अशें कितें काम आसता, कितें रातचे मडे जळोवपाचें आसता काय दिसाचे अशें म्हणून येता। रातची एखाद्या वेळाची बोडी जळयता पण एकूच गाडी येवन उबे रावप, दोनूच गाडी येवन उबे रावप हेजें कितें हें आसा हे बारीकांनी लक्ष दवरपाचें खरें म्हणें गरज आसा। आतां आमचो लक्ष्य आमोणकर हेणें हें सूत्र हातीन घेतलां, प्रशाल देसाई हे सगळ्यांनी मेळून एक टिमीन सूत्र हे हातीन घेतला। खंय तरी त्या गुंडाक भियान आसतना तेंच्यांनी हे कार्य फुडें व्हरप गरज आसा। 43 करोड या बायले कडेन या फॅमिली कडेन येयले खंयसून हो मेन प्रश्न आसा। म्युनिसिपालिटीन येदो आवाज जालो तरी सुद्धा कोणे हेतून दखल कित्याक घेवंक ना। कोण हो गुंडा, अशें एकूच गुंडा न्हू तो, अशे 2 गुंडा आसा। एक शड्डो गुंडा म्हणजे शड्डो गुंडा आनी ताका जायती नांवां पडलेलीं आसा, तो गुंडा आनी हो गुंडा अशे 2 जाण हे गुंडा हे सगळे चिकोळणाचे हे सगळे भानगडी। तुमकां खबर आसा आमी लास्ट टायमार सांगलें चिकोळणा अशीच बदनाम आसा, फ्रेंडली कॉलनी म्हणून बदनाम, 4x1 बदनाम, हेच्या पयलीं एअरपोर्टा वचून भांगर हे करतना तिचे पंचायतीचे पंच मेंबर आसा म्हणून बदनाम। म्हणजे सगळे कडेन हे बदनाम आनी हे गुंडा स्वता गुंडा म्हणपी हे लोक बिंदास सांगता हांव एक व्हडलो गुंडा, तूं एक व्हडलो गुंडा अशें करपी हे लोक असल्या लोकांक सपोर्ट करता काय कितें हो प्रश्न आहे। आता लक्ष आमोणकराक जावं सरकाराक हितून बारकायेनी लक्ष दवरपाची गरज आसा, कित्याक 100% जावपाक ना आनी असल्या हांकां गुंडाक सरकाराचो जर बॅकिंग मेळ्ळो आनी सरकारा भितर हे जर हे रावले जाल्यार आमच्या युथाचें कितें, आमचे यूथ फुडें कितें करतले हो आज येदो व्हडलो प्रश्न निर्माण जाला की 43 करोड म्हणजे एक मामुलीची गजाल न्ही, मामुली गजाल न्ही। हिका थायलंडाक कोणे धाडले, कोणे विजा दिली, कशी पावली, कितें पावली, बारकायेनी आज खरें म्हणें जाल्यार लोकांची इच्छा आसा की बारकायेनी हेजेर चौकशी करपा जाय। सगळ्या कावन्सिलरांचे हेतून हे आसा, वास्कोच्या लोकांचे हेतून हे आसा विचार आसा की हेका व्यवस्थित विचार करून हेचो सायन्स म्हणजे पूर्ण हेचो निकाल लागपाक जाय। हे कितें अशेंच हांकां दल्ले भितर दवरले लोकांक दाखोवपाक आनी परत सोडले, परत हे केले, हे करिनासतना सोक्ष मोक्ष लावपाक गरज आसा। कोण गुंडा हेतून मिक्स आसा तो पळोवंक जाय। 2 जाण गुंडा आपूण आमी गुंडा बिंडा म्हणटात, चिकळण्याचें नांव बदनाम करपाक जे फुडें सरलेले आसा अशा लोकांचेर एक्शन घेवप चड गरजेचें आसा। कित्याक आमच्या वास्कोन हे अशे नाका जाल्ले कामां कर्तुबां जी जाता हे आमच्या दामबाबाचें नांव पिड्ड्यार आनी आमचे वास्कोकारांचेंय नांव पिड्ड्यार। म्हणून म्हजी विनंती आसा सरकारा कडेन की ह्या 43 करोडाचो 11 करोड म्हटल्यार आमी अशेंच म्हणटाले 11 करोड 2 लाख 3 लाख न्हू, हे 43 करोड म्हणजे तुमी पळया सादारण गजाल न्ही, ही गजाल येदीशी गजाल न्हू, ही गजाल फूल व्हडली आसा। आनी हे इतले पयसो थंयसून येताना फूल पेमेंट केल्या शिवाय कोण हाडून हांगा पावपाचो ना। हे व्हडलो स्मगलिंग चल्ला पळय हेजो ड्रग्साचो कोकिनाचो हे बारकायेन हेतून कोण इनवॉल्व
ते पळोवपाक जाय आनी हेजो शोध करपाक जाय अशेंच आमचे मागणें आसा लोकांचे बी मागणें आसा देव बरें